Welcome back. The Bharatiya Janata Party held a morcha in the capital city on Saturday. The protest was against the UPA government's failure to handle Sarabjit Singh's issue. Effigy of Prime Minister Manmohan Singh along with flags was burned as a mark of protest. Sarabjit Singh Amar rahe! Gali gali mein shor hai! Pakistan chor hai! Gali gali mein shor hai! Pakistan chor hai! Murdabad! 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 Manmohan Singh murdabad! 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 Amar rahe! Amar rahe! Sarabjit Singh Amar rahe! केंद्र सरकार हा हांकां आमच्या शेतकऱ्यांची मात्तूय काळजी ना काय कितें हो खरो म्हणल्यार प्रश्न तांकां नेटान विचारपाची गरज आसा. आयज ते दाखोवन दिवंक सोदता, पाकिस्तान आमकां दाखोवन दिवंक सोदता की तुमी जर आमचो एक मारशात जाल्यार आमी तुमचो मारतलो. जेन्ना भारतीय आमच्या केंद्र सरकारान अजमल कसब हो आतंकवादी जेणेन मुंबयन हल्लो करून इतली दहशत माजयली, इतल्या निरपराधी लोकांक मारलेले, ताचो ताचो एक बदलो म्हणून हो तेंच्यांनी आमकां दाखोवन दिल्लो आसा. खरें म्हणशी आयज केंद्र सरकाराक जे निष्काळजीपणान वागतात, म्हाका दिसता केंद्र सरकार केंद्र सरकार म्हणून आमी चलचे ना. प्रत्येक भारतीय नागरिकाक आयज खंय तरी पाकिस्तानाच्या विरोधान एक उबे रावपाची गरज आसा. केंद्र सरकारा कडेन जावपाचेच ना. आमी पळयता फाटलीं 7-8 वर्सां तांची फॅमिली कटाक्षान प्रयत्न करीत आशिल्ली की खंय तरी सरबजीत सिंग हे परत भारतांत येवचे आनी तेच्या खातीर वेळच्या वेळी तेंचो प्रयत्न आसतालो. बट हो नाकारतेपणा आशिल्लो युपीए सरकाराचो, हेंकां खंयच वेळ नाशिल्लो. आमी पळयता हेंच्या भ्रश्टाचारा फुडें किंवा हेंच्यांनी केल्ली काळी कृत्यां खंय तरी आपले धापपा खातीर हेंकां हेंचोच फुडें वेळ नाशिल्लो. Bijli Girane Main Hoon Aayi. With this, teenage singer Akshada Bandekar enthralled audiences at Capital City. She performed live in concert Salam Bollywood at Kala Academy on Friday. Here are some of the glimpses captured by Dinesh Karpe. London आसतलें. लंडन वयता रविना तांडन. हांव तेज्या पयस गेलोलो. शी तूं येशें तकली सा हायना का खूंय गेलो रे तूं? कितू पयस गेल्लो? हांव आगवाद आहलोलो. आगवादू? ए पिशा, आगवाद खूंय पयस आहा? अरे मनशान जर बारीक चिंती तूं सगळ्यां परस पयस म्हूण तें आगवाद. नाजाल्यार चोय आं, तूं समज बोंबोय गेलो, सेम डे तूं प्लेनाचेर घार पावलो. तूं लंडना वच 2 दिसां भितर तूं प्लेनान घार पावलो. तूं जर्मना वच 2 दिसान प्लेनान घार पावलो. आगवा जेली गेलो मनीस 2 दिसान घार पावता. If you've missed our bulletin, log on to prudentmedia.in or follow us on Twitter at @prudentgoa or meet us on Facebook at facebook.com/prudentmedia. With this, we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent. Goodbye. तुम्ही पळयतात Prudent. You're watching Prudent.